समेस्ताक माई मोगाचो नमस्कार. ऐकात म्हजी एक नवी कविता. तुझ्या मोगा. मोगा खूप पाजर दिसता फुटला. मोगा खूप पाजर दिसता फुटला. रातीच्या स्वप्नांनी तूच दिसूक लागला. रातीच्या स्वप्नांनी तूच दिसूक लागला. जायाचो पर्म दिकादिकांनी पसरला. जायाचो पर्म दिकादिकांनी पसरला. हो जीव गो म्हजो पळोवन भुलुसला. हो जीव गो म्हजो जायांक पळोवन भुलुसला. तुझ्याच गोमात्यान माझो आसा. तुझ्याच गोमात्यान माझो आसा. तो म्हणटा म्हूण हो जलो हांवूच घेवन आयला. म्हूण हो जलो हांवूच घेवन आयला. तूं गो अशें म्हाका पळोवन लजला. सांगता तूं गो म्हाका पळोवन अशें लजला. काळजांतलें तें तुज्या गालार खुल्ला. काळजांतलें तें तुज्या गालार खुल्ला. पुरो गो आतां ह्या मोगाच्यो कळा. पुरो गो आतां ह्यो मोगाच्यो कळा. खूबच दुखता तुवें जो चिमटो काडला. खूबच दुखता तुवें जो चिमटो काडला. यो म्हज्या मोगा ही सुवासीक फुलां. तुजें आनी म्हजें जुळोवंकूच अवतरल्या. तो म्हणटा यो म्हज्या मोगा ही सुवासीक फुलां. तुजें आनी म्हजें जुळोवंकूच अवतरल्या. तर इश्टांनो, ही म्हजी ल्हानशी कविता, मोगाची कविता तुमकां कशी लागली हें जरूर कळयात. तोपर्यंत देव बरें करूं.